काल आरपोरा पयले आमी की एका शॉपाचेर एक मायग्रंटाच्या शॉपाचेर पाकिस्तान जिंदाबाद म्हणून LED एडवर्टिजमेंट चलताली, LEDचो बोर्ड चलतालो आनी तेका कोणे तरी लोकलान ते पयलें आनी पुलिसांक फोन मारलो आनी सरपंचाक फोन मारलो। जेन्ना लोकल आनी पुलीस थंय गेले आनी तेका सांगलें तो LED बोर्ड जो तूं चलयला तो काड म्हणून, तो बंद कर, जाल्यार तेणी सांगलें की आपूण तो बंद करपाचो ना, तुमकां जाता तें करा म्हणून। लोकल इतले थंय जमोन तेका सांगोन की बाबा तूं ते पाकिस्तान जिंदाबाद कित्याक लायला, ते बंद कर, जाल्यार तेजी दादागिरी इतली आसली की तो डायरेक्ट सांगतालो की आपूण बंद करिना म्हणून, आनी तेणी तो बंद करूंक ना। फायनली सरपंचाक आनी लोकलांक पुलीस स्टेशनार वयचें पडलें। ही परिस्थिती आयज आमच्या गोंयची जाल्ली आसा। आयज आमच्या गोंयांत कसले कसले लोक जे भल्ला पळय हे एका कंट्रोलूच ना, कसलोच एडमिनिस्ट्रेशन टोटल फेल जाल्लें आसा। आयज असले लोक आमच्या गोंयांत भल्ला जे एंटी नॅशनल आसा, जे पाकिस्तानाक सपोर्ट करता। ते दीस कोण तरी दाऊदाचो मनीस हांगा मेळ्ळो, हेच्या पयलीं कसले कसले गँगांचे मेळ्ळे, बांगलादेशी मेळटा आनी कसले ISIS लिंक आसलेले लोक हांगा मेळटा। सो गोंय हे आमचो एक आतां एक सेफ झोन जाल्लो आहा तांकां रावपाक लागून। कित्याक हांगा पुलीस व्हेरिफिकेशन सारकें जायना, तेंच्या नेटिवांच्यान येता तेंचे सर्टिफिकेट्स ते मागना, पुलीस क्लियरन्स ते मागना, फक्त तेंचे आधार कार्डाक घेता, पुलीस व्हेरिफिकेशन म्हणटा जालें। एक कसलोच वेबसायट ना, कसलोच पोर्टल ना तेंचे व्हेरिफिकेशन दवरपाक, तेंचो रिकॉर्ड दवरपाक। ही परिस्थिती आयज आमच्या गोंयची जाल्ली आसा आनी हेकाच लागून रेव्होल्युशनरी गोवन सदांच बोवाळ मारता, सदांच आवाज काडटा की हे जे मायग्रंट येता हे कट्टरवाद घेवन येतात गोंयांत, हे जातीवाद घेवन येतात गोंयांत, हे आयज पाकिस्तानाक सपोर्ट करपाक लागलेले आसा। आनी हें जर अशेंच चल्लें जाल्यार म्हाका दिसता गोंयचें फ्युचर सामकें डार्कान आसा, सगळें डेंजरान आसा। आयज मायग्रंटांक आमचे गोंयकार खुबशे जाण शॉपां दिता। विचार करा, जेन्ना तुमी तांकां शॉपां दिता तेन्ना तेंचो बॅकग्रावंड तरी चॅक करा, तेंचे पुलीस क्लियरन्स फ्रॉम तेंचे स्टेट गव्हर्मेंट घेयना, तुमी तरी घेया। आयज तुमच्या शॉपांचेर पाकिस्तान जिंदाबाद लागला, ही लज जाता तुमकां, इलान लज तुमकां ही। हे लोकांनी विचार करपाक जाय, गोंयकारांनी विचार करपाक जाय। आयज जर आमी बींग अ पॉलिटिकल पार्टी आमी जर असलें जर खोपोवन घेतलें, आमी जर हांकां सपोर्ट करीत रावले फक्त मतांक लागून, बरेपणाक लागून, जाल्यार गोंय आमचें आख्खे काबार जातले, आख्खे पाड पडटले। सो हे खंय तरी हेचेर सामकेंच लोकांनी विचार करून एक एक्शन घेवपाची गरज आसा। एक्शन म्हणल्यार कितें? एक्शन म्हणल्यार लोकांनी जागृत रावपाक जाय, स्वताचो वोटींग रोल पळोवपाक जाय। आमच्या गांवांत, स्वताच्या गांवांत कोण कोण लोक रावतात, कसले लोक भल्ला ते चिंतपाक जाय, तेचेर नजर दवरपाक जाय। टायम टू टायम पुलिसांक कळोवपाक जाय। पुलीस जर व्हेरिफिकेशन करपाक येना तेंचें व्हेरिफिकेशन करपाक जाय। रेंटाक दवरता तेन्ना तेंच्या गांवाचें तेंचें पुलीस व्हेरिफिकेशन हाडपाक जाय, कित्याक थंयच्यान ते तडीपार आसता, मर्डर करून रेप करून येयल्ले आसता आनी तेच गोंयांत करता आनी परते ते ट्रेनीन बसता, परते वयता। आतां ही परिस्थिती आयज गोंयांत जाल्या की पाकिस्तान जिंदाबाद, हेच्या पयलीं एक कोण तरी फ्लॅग मारलेलो कोणे तरी पाकिस्तानाचो। सो हें पाकिस्तान जिंदाबाद गोंयांत हें दिसान दीस वाडत आसा आनी हें बंद करतले जाल्यार गोंयकारांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा जागृत रावपाचें, गोंयकारांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा विजील रावपाची। आमी पंचायत करतली, सरपंच करतलो, पुलीस करतले म्हणून रावले केन्नाच जावपाचें ना, कित्याक तेंच्यांनी आजून मेरेन तें करूंक ना। एवरीवन इज वर्किंग फॉर वोट बँक। सगळे जाण आपल्या धंद्याक लागून आनी आपल्या वोट बँकाक लागून तांकां पोसून दवरला, तांकां प्रोटेक्ट करता, तांकां घेवन नाचतात। हे खंय तरी आतां बंद जावपाची गरज आसा, काळाची गरज आसा। हेकाच लागून रेव्होल्युशनरी गोवन सदांच म्हणटा की गोंयचो आमचो कल्चरल जिनोसायड जाल्लो आसा आनी जर आमी अशेंच शांत रावले, जर आमी अशेंच सोशीत रावले जाल्यार टोटल गोंय काबार जातलें आनी आमकां गोंयांत रावपाक सुद्दां मेळपाचें ना। देव बरें करूं।